काणकोणच्या कम्युनिटी हेल्थ सेंटर विषय असा तर विषय म्हणजे डॉक्टर्स जो डॉक्टर्स घालता आणि तो खंय तरी ट्रान्सफर घेऊन जो आसा न्ही तो 1-2 महिने 3 महिने वता त्यामुळे डॉक्टरांची शॉर्टेज अत्यंत व्हडलो इश्यू आसा. ह्या विशयाची कामगिरी आमी हेल्थ मिनिस्टर आणि आमचे आरोग्य मंत्री हांकांय निदर्शनाक हाडलेलें आसा. आनी पयलींच आमकां हे दिल्लें आसा की त्या हालाच्या आपूण सुद्दां ताचेर एक मिटींग घेतलो आनी आतां तो विशय स्पीडअप करतलो अशें आशिल्ल्यान म्हाकाय सांगिल्लें आसा. ॲम्ब्युलन्सचो विशय ताजे व्यतिरिक्त अन्य विशय आसा ताचो स्टेटस वाडोवचो कारण काणकोण हे मडगांव पासून डिस्टन्स चड आसा. त्यामुळे एखादो खोतीगांवचें आसतलो एकदां लोलयेंचें आसतलो एकदां पोळ्याचें आसतलो तो जर दुयेंत पडून जर इमर्जन्सी हाडला आसत जर परत थंय साकून तो मडगांव त्यामुळे ताजो त्या हेल्थ सेंटराचो स्टेटस वाडोवचो ही आमचो हांव आनी आमचे काणकोणचे लोकांचो डिमांड आसा आनी तो प्रस्ताव सुद्दां आमी मुख्यमंत्री आनी आरोग्य मंत्री कडेन दवरलो आसा. करमल घाटाचो विशय आसा न्ही तो ऑलमोस्ट 50% ताचो विशय सोंपलेलो आसा. म्हणजे फाटले 2 वर्सां हांव तो पाठपुराव करतालो की 4 लेन जावपाक जाय की ही सगळ्या लोकांचो डिमांड. म्हाकाय दिसतालें की त्या अनुसार आत्तां टेम्पररी मध्यंतरी ती जे एक्सिडेंट झोन आसा ते आमी मातशे स्पीडअप करून जे आसा ते वायंडींग करून ते तो विशय सोंपयलो. पण सगळ्यात मेजर विशय आसा तो करमल घाट जो विशय आसा. करमल घाटात 2 विशय प्रामुख्यान आसता. एक विशय म्हणटा तो की कांय जी प्रायवेट लँड आसा ती प्रायवेट लँड एक्विजिशन करपाचें काम चालू आसा. त्या संदर्भांत ते सेंट्रल गव्हर्मेंटान नितीन गडकरीन जे आसा ताका मान्यताय दिल्ली आसा. पयशे सँक्शन जाले आसा तें काम चालू आसा. आनी दुसरो विशय आसा तो फॉरेस्ट लँड आसा ती डायवर्ट करपाचो विशय चालू आसा. आनी हे सगळे दोनूय विशय आसा फुडल्या 4-5 म्हयन्या भितर सोंपतले आनी प्रत्यक्ष आसा 8-7 म्हयन्या भितर करमल घाटाचें काम सुरू जातलें असं एक आशा आसा.